पावसानी तूच पोर मोळतले रात्रीच्या तारा राशीनी तूच पाजळतालो स्वप्नानी मोज्या स्वप्नानी तू खेळयतले म्हाका मोगणानी मोज्या मोगणानी नियळतले हांव तुका आज मुझे वेगे ये तू हातात हात घे तू मोगा मीच तुझो सांगात ती तू एक जाऊया आम्ही दोघां आज मुझे वेगे ये तू मीठाक मीठ काढ तू मोगा मीच तुझो सांगात ती तू तुझे बिने म्हाका वेगळो संसार नाका सागराची लारा उडून पाया मुळांनी नाचून आकाशाची कुपा देवून हाताच्या ह्या बोटार बसून सगळी जीव सोबीचा खडी फुलोनी मिलनाची बगलेन मुझ्या तू सदांच सुरा उडी काळजाची कायताशी आज मुझे वेगे ये तू मीठाक मीठ काढ तू मोगा मीच तुझो सांगात ती तू तुझे बिने म्हाका वेगळो संसार नाका हो, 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 हो. Moquelo hausera Kitia kelo to haunera Moquelo hausera Kitia kelo to haunera तुझ्या मोगा खातीर हांव जियेवनासा तुझे येण्या विणे जियेन सोना मोगा तुझ्या मोगा खातीर हांव जियेवनासा तुझे येण्या विणे जियेन सोना मोगा मोकेलो हांव जणा कित्याक केलो तो हांव नेणा मोकेलो हांव जणा कित्याक केलो तो हांव नेणा
muzo muk fulo nailo Forzolच्या त्या ताराबरी मुजो मuk सोडोंक लागलो फुलल्या त्या मुजा मोगा फुल तुझ्या पाया तळा कित्याक आज मस्तू नसाय फुलल्या त्या मुजा मोगा फुल तुझ्या पाया तळा कित्याक आज मस्तू बापाचे पुताचे पवित्रात्म्याचे नवी आमेन सर्गजननीय उल्हास पाव कित्या जाका तो बोधली तो आपणे सगळे बी जीवन दिला आम्हा बसून देव लागी माग संतोषाने उल्हास पाव कारबरी कित्यास मी करोस जीवन दिला मग या ये देवा तुझ्या एकल्याच पुताच्या जीवन पडवली सुंदरा संतोषा तुझ्या गेली त्याचे मी अंगार म्हणजे बरी पास सत्याच्या जिनीसो शब्द संताला बसवून मागता त्या सिस्टमच्या तुम्ही बरी पास आमेन महिमा बापा गणी पुता गणी पवित्रात्म्या महिमा बापा गणी पुता गणी पवित्रात्म्या महिमा बापा गणी पुता गणी पवित्रात्म्या देवा गेले बड्या मुझे राखण्या सगळ्यांच्या सुसैन मग दिला तुझ्या दाबे तुझी मोद वाडाय मकाराम सकाळ सगळ्या आमेन एक चोपा तुका फराडा गाठल्या वेळ गाणीता जेजू आमच्या कांच्या बक्षान बरें जालें आयचे गाडी बऱ्या तरान रावती खाना शहरात वाईन उडो फोडुल्लो तुवें बत्ती केलय 1000 मापांनी तुवें दिल्ल्याक तुका कोरडा घातल्यार आर्गां दिता आमचे बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुझी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जाव मानवरी गुरपेन मरले समी तुझे संगता स्त्रियामिता तुझो देव आणि सदी पॉल तुझ्या उसीचे जिजो महिमा बापा गणी पुता गणी पवित्रात्म्या या घरच्या सगळ्या सकड आत्म्या न संशयाला महिमा आमचे बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज येऊ तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जाव नमान मरिये गुरपेन मरले समी तुझे संगता स्त्रियामिता तुझो देव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जिजो महिमा बापा गणी पुता गणी पवित्रात्म्या ये मरिये पाप कर नतल्या तुझ्या गस्मोरी पात कर मुझे कोडनी तळ मुदत मगे व नमान मरिये गुरपेन मरले समी तुझे संगता स्त्रियामिता तुझो देव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जिजो ये मरिये पाप कर नतल्या तुझ्या गस्मोरी पात कर मुझे कोडनी तळ मुदत मगे व नमान मरिये गुरपेन मरले समी तुझे संगता स्त्रियामिता तुझो देव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जिजो ये मरिये पाप कर नतल्या तुझ्या गस्मोरी कर मुझे कोडनी तळ मुदत मगे व नमान मरिये गुरपेन मरले समी तुझे संगता स्त्रियामिता तुझो देव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जिजो महिमा बापा गणी पुता गणी पवित्रात्म्या मोरिये ख्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी बोलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सशी Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be
Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this wine we offer. Fruit of the earth, work of our hands, it will become the cup of joy. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात हे झाले आज लग्नात हे झाले आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास काढूया आमच्या काळजांच्या ह्या मिलनात अर्धा पाठवूया आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास काढूया आमच्या काळजांच्या ह्या मिलनात अर्धा पाठवूया हात सोडून एक झाल्या उभी तयार मुदिया दोन सोबता काय आमच्या दोन बोटार मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात हे झाले आज लग्नात हे झाले आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊन दी लांब रात आमचं मोग वाढून दे सोडून दे साक्षी सान्यारा आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊन दी लांब रात आमचं मोग वाढून दे सोडून दे साक्षी सान्यारा एक बाय एक बाबू आमका जायचल्यार मोग परत करूया कांका घेऊन मुस्क्यार मिलन मोगाचे रे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले प्रवीण आणि प्रतिमा प्रतिमा आणि दोन्ही कुटुंबाचा हो दीस संतोष समियान केल्लो आणि लग्न महोत्सव होतो आणि याच्या दिसा दोन काळ जामोना हाचे मिलन दोन कुटुंबाचे सल्टाना केल्या आणि पिंता गेल्या कुटुंबाचे मिलन देखून ह्या वक्ता आम्हा सर्वांचे मागणे या जोड्या खातीर जेजूच्यान उसारलीन तूं उतरा जे कितें देवान जो दिला ते मनशान मोडी नाही देखून एक नवो चॅप्टर अध्याय तुम्ही प्रारंभ करतात आसतना देवा खातीर पयस सभे खातीर कुटाम बांदून हाडूंक तुमी हांगा आयल्यांक सुद्दां सगळ्या पयस सभेच्या नांवी याजकाच्या नांवी लोकांच्या नांवी स्वागत म्हणटा ह्या लग्न सक्रमांत सुदार करता देवाच्या इश्टान आशिर्वाद मागता तुमच्या मुखलेच्यान बरें मागता आजच्या काळजांनी आजच्या तोंडांनी एक दिता आसा स्वागत
विचार असणारा दयाळा तुझे समोर आयल्या या देवाळा आमका समर्पून तुझ्या पायातला बापा आमच्या मोगाळा विचार असणारा दयाळा तुझे समोर आयल्या या देवाळा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे असो मोगाळ भावण आणि बहिणीनो आणि प्रत्येक जावन प्रवीण आणि प्रतिमा आज तुमचो दीस जायत्या दिसांची तयारी करून आज हांगासर लग्न जिविताची बसावणी करून पती पतीण जावन कुटुंबांची तुमी आराम करतात कुटाम देवाचे एक निर्मोणे तुमकां ते एक ताचें देणे आनी एक मिसांव देवाचें वर्तें देणे जावन तुमी मोगान स्विकार करता आसतना देवाचें मिसांव तुमी मुंदरसून व्हरतात कुटुंबा जिणी मुखांत्र बरी क्रिस्ती जिणी जियेवन तुमकां जल्मल्ल्या भुरग्यांक सक्रमेंताचें जिवीत दिवन जेजूची वळख दिवन देवाचे रास तुमी प्रगट करतात ही व्हरती जबाबदारी आज तुमी वैसून घेतना सर्वेश्वर देव तुमकां सांगाता हाडुल्लो सदांच तुमच्या सांगाता रावोवन दी आनी तुमी आज दिवची ती भास मोरा पर्यंत विश्वासीपणी पाळूंक तो तुमकां शेगुणांनी कुरपे देण्यांनी बरोवन दी म्हूण सांगून आमी मागता तुमी आशेवची सर्व देणी देव तुमकां फोबो करून दी आनी तुमची जिणी पेल्याक देखी बरी जावं दी भाग्यवंतपणाची जावं दी तुमचे खातीर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता आसतना नितळ काळजान हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी आयती करया आमी केल्लीं सकट पातकां आमचें उणेपण अस्कतकाय वळखून बॉक्सांनी मागून सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो उजगणी हांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून संकार करी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं आमेन. महिमा देवा ओसरली आनी शांतीच्या इश्टाचो जारी सगळेच पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका वाचता तुझ्या दोन वैभवापासून आम्ही तुका वापरता
सोन्याचे प्रेस्ता आपाच्या इतिहासूना सोनिया देवा देवाचे शिल्पी तू संसाराचे पाप काढता आमची नागूत तू बाबाच्या उजव्यात पोचता आमची माते मानून घे विद्या पवित्र ज्ञानासानाने देवा बाबाची महिमे Jesu Christa Englos tu glory, englos tu Krishna, englos tu Parameshwar. प्रार्थूया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा मनशाकूड रचताना दादले आणि बायलेमध्ये एकवट असतो म्हणून तुझे खुशी तुवें दाखयली. वो आमचो भाव प्रवीण आणि आमचे बहीण प्रतिमा आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एकवट हांगा आयल्या तर एका मोगान तांकां एकठांय आणि प्रितीमोगाच्या फळांनी तांचे जिवीत करून त्याच प्रितीमोगा सदां साक्षी दिवंक तांकां प्रभू कर. आमच्या सुम्याक जगता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. तो पिताच्या पुस्तकांतले वचप. तो बियाजून हांतोळणा वयलो उठलो आनी ताणें आपले पत्नीक म्हळें, म्हजे भयणी उठ, सर्वेस्परान आमची काकूट करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताचे खातीर मागता. ती उठली आनी ताणें आपणाक राखान लाभचे खातीर मागणें आनी विनंती करूंक सुरू केली. तो बियास अशें प्रार्थना करूंक लागलो, सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, तूं सदैव, तुजें नांव सदैव ससनाच्या ससना. आकाशांनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूंक ससनाच्या ससना. तुवें आदांक रचलोय आनी ताका कुमूंक आनी आदार दिवंक तुवें येवेक रचलें. ह्या दोगातांव मनशाकूड उब जालें. तुवें म्हणलें मनशान एकसुरो आसचें सारकें न्ही, ताका ताचे सारकी एक सांगातीन करुया. सर्वेस्परा कुडीचे वंदवणेक लागून हांव तिका म्हजी पतीन करून घेता. बागार प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां. म्हजी आनी तिची काकूळट कर आनी आमी आमची उतर प्राय पर्यंत संतोशान सांगाता जिवेशी कर. आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हळें, आमेन आमेन. देवाचें उतर हें. सर्वेस्वर सांसोदेव, ताका सदां खालापल्या करारा सुटा सासा. सर्वेस्वर सांसोदेव, ताका सदां खालापल्या करारा सुटा सासा. सर्वेस्परा काकरा ताची नांव खसिया, खसा भोवते ताची काया परगट करा. ताका गितां गाया, ताची होबळी पुसारा, ताची महात कार्या वर्णिया. सर्वेस्वर सांसोदेव, ताका सदां खालापल्या करारा सुटा सासा. ताच्या पवित्र नांवान आमी मान भोगा,
संतोष परिसा ताच्या पोटपोट बेसो तुम्ही अश्रुओकिया दिसराताचे मोठा मोळसुद्धा Serves por samsode Taka sedang kalapnya Kerara subudra sasa Serves por samsode Taka sedang kalapnya Kerara subudra sasa Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Din basuya tebaling tubuya, Ayata Jesus nagpagdaya. Watanong tata Israel mudo, Wokta susas nagpagdaya. Alleluia, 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 alleluia. Serves por तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो जुआं प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुम्या तवळ जेजून शिसांक म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावा जंय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो प्रत्येक जावन आज लग्ना बेसांत एकवाटच्या प्रवीण आनी प्रतिमा पयल्यान पयलें तुमकां उल्हास पाठयता आनी तुमकां बरें मागता उल्हास पाठोवचें कित्याक तुमी धैर्यान फुडें सरल्यात आनी आज व्हरतो दीस तुमच्या जिवीत आसो बरें मागचें कित्याक लग्ना जिवीत आज तावन प्रारंभ जाता अपुरबायाचें जिवीत देखून आमी याजक भाव तुमच्या मोगाचें तुमकां बरें मागता नियर अ परफेक्ट मॅरेज म्हणल्यार एका बरपांत एकलो बरो बरोवपी M.K. जॉर्ज म्हणलो तो ताच्या जिवितांत जाल्लें एक घडीत बरयता तो एका फिरगेचेक विगार जावन गेलो तो एक पाद्र्याक आनी त्या फिरगेचेंत एक बरें आदर्श लग्नाचें जोडें एक बरें आदर्श कुटाम आसा म्हणून ताणें आयकलें आनी कोण तें कुटाम खंयचें तें कुटाम म्हण तो सोदून गेलो एक दीस आनी त्या फाल्यां ह्या कुटुंबाक तो पावलो आनी त्या कुटुंबांत आसलो दादलो स्त्री आनी तेगा भुरगीं आनी ह्या विगारान M.K. जॉर्ज पाद्र्याबान तांचे लागीं विचारलें तुमकां एक आदर्श जोडें म्हणटात तुमी एक बरें कुटुंबां जिवीत जियेतात म्हणटात कशें तें तुमकां साध्य जालें देखून तो म्हणालो दादलो फादर हांव एक शिक्षक म्हजी पतीन घरांत आसा आमकां तेगा भुरगीं आमच्या जिवितांत व्हडलें कांय आमी करूंक ना आमी केल्ल्यो संगती काली 3 मात एक
आमी देवाक प्रथम स्थान दिता आमच्या कुटुंबात. सकाळीं मागणें आसा, सांजेर मागणें आसा, देवाचे उतार आमी वाचता, आयतारा सुखान आसतना मिसाक येता, आमच्या भुरग्यांक दोतोनेक धाडटा, आमची भुरगीं पवित्र सभेच्या संगतींनी संपूर्ण तरान मेतेर जाल्यात, आलतार भुरगीं, आनी तांकां कितें करूंक जाता तें करतात. आमी फिरगजेन संपूर्ण तरान मेतेर जाता, देखून देवाक आमच्या जिवितान प्रथम स्थान दिलां. दुसरें, आमी जाता तितलो वेळ एकामेकाक दिता. हांव एक शिक्षक, म्हजें इस्काल जाल्ले कुडले हांव घरा येता आनी जाता तितलो वेळ म्हज्या पत्नी सांगता, म्हज्या भुरग्यां सांगता करशिता. सकाळीं तशेंच उठलेंच मागणें, ताच्या उपरांत म्हज्या पत्नीक कुमो करता, पतीन म्हाका कुमो करता, आमी भुरग्यांक सांगता बसता, तांचें शिकाप तें पुरा पळयता, भुरग्यांक इस्कालाक धाडटा आसतना आमी वेता, पतीन घरा आसा. सांजे तशेंच जाता तितलो वेळ आमी एकामेका सांगता करशिता. तिसरें, लग्न जाल्ल्या दिसांत आज म्हणसर आमी झगडून एक न्हिदोंक गेल्ले ना, झगडून न्हिदोंक गेल्ले ना. ह्यो 3 संगती माग. ल्हान ल्हान संगती आमकां तेशें आल्यार बरें आलें, अशें आलें बरें आलें म्हणून बगताले, पूण झगडून आमी न्हिदोंक गेल्ले ना. ह्यो 3 संगती माग. देवाक प्रथम स्थान दिवचें, जाता तितलो वेळ एकामेकाच्या सांगातांत, पतीने सांगता, पती सांगता, भुरग्यां सांगता करसूंचें. तिसरें, खंयच्याय संगती खातीर झगडचें आमी करूंक ना. सुलाभ न्ही? प्रवीण कितें म्हणटा? प्रतिमा, सुलाभ. प्रयत्न केले जाता देवाक प्रथम स्थान दिवंक, जाता तितलो वेळ करसूंक आनी झगड नासतना रावप. आयचे देवाचे उतार तुमी आयकले तोबिताच्या ग्रंथांतले. 3 संगती आयच्या पयल्या वचपांतले तुमी मतींत दवरी जाय. तोबीत तुमचें बरीच लग्न जावन घरा न्हिदोंक पेच्या पयलें, ताच्या लग्नाच्या कुडाक येच्या पयलें, या कुडा भितर तो गेलो, सांगाता न्हिदच्या पयलें तो म्हणटा, उठ भयणी. तोबीत आपल्या पत्नीक सांगता, उठ भयणी, देवाची राखण लाभच्या खातीर आमी देवा लागीं मागणें करया. असो अर्थ म्हळ्यार लग्ना जिवीत तुमचें सांबाळचें देवान, तुमी जियोवचें सांबाळचें देवान. एकलो कावन्सिलर म्हणटा, प्रख्यात कावन्सिलर तो, पील म्हणलो एकलो, लग्न 3 जाणां मदें, दादलो, स्त्री आनी देव, खंयचो एक व्यक्ती ना लग्ना जिवीत जिवंक साथ दिना. तेंच तोबीत, उठ भयणी, देवाची राखण लाभच्या खातीर आमी मागणें करी. दुसरें, देवाक तो अर्गां दिता, आमकां तो गायकी सांगता तुवें हाडलाय, दादलो आनी स्त्री कन आमकां रचलाय. देखून सदांय तुमी देवाक अर्गां दी जाय. दादलो आनी स्त्री जावन तुमकां देवान सांगता हाडलां. लग्नाचो बेस दिला. 100 जाणां आसात समाजेंत, हजारांचे हजार जाणां आसात, लग्ना बेस तांकां मेळोवंक ना आनी प्रयत्न करतात, म्हाका एक नवरो जायचे, म्हाका एक पतीन जायचे. आधुनीक काळार सैरीक मेळची कितली कश्टांची. पूण तुमकां देवान तें भाग दिलां, तुमच्या फाटल्यान जी आसात तुमच्या कुटुंबाची, तांकांय देवान भाग दिलां. देखून देवाक अर्गां दिवचें लग्ना जिविता खातीर, कुटुंबा जिविता खातीर. तिसरें, तोबीत आपल्या पत्नी विशयांत देवा कडेन मागणें करता, देवा, कुडीच्या वडण्याक लागून हांव हिका म्हजी पतीन करून घेना, बगार प्रामाणीक काळजान हांव तिका म्हजी करून घेता. प्रामाणीक काळीज. कुडीच्या वडणे खातीर या बायल्या संगती खातीर शिकाप आसा, सोबाय आसा, तें आसा, हें आसा, ते उपकाराक पडना. काजारी जिवितात उपकार पडटा जावंक पुरो, पूण भोव थोड्या मापान उपकारा पडचे शेगूण जिवीत. प्रामाणीक काळीज, सिन्सियरिटी ऑफ द हार्ट म्हणटा आमी इंग्लिशांत. एक प्रामाणीक काळीज आसा, त्या वेळार मात्र लग्ना जिवीत तें बाळटा. कित्याक खातीर म्हळ्यार आसतावन तुमी सांगता जी येता, प्रामाणीक वैगी नांगी तुमकां एकामेकाक कळटलेंच, पूण जाता तितलें प्रामाणीक जावन जियोंक प्रयत्न करचे. ह्यो 3 संगती आयच्या पयल्या वचपांतले. देवाची राखण तुमकां मेळचे खातीर सदांच तुमी मागाचे. देवा, आमकां सांगता सांबाळ. लग्न एका दिसाचें न्हय, एका म्हयन्याचें न्हय, एका वर्साचें न्हय, जिविताच्या निमाणे घडये पर्यंत तुमकां देवान राखाचें जाल्यार देवा लागीं तुमी मागाचे. हर एका दिसा देवा आमकां सांगता सांबाळ. दुसरें, देवाक तुमी अर्गां दी जाय, देवा आमकां हो बेस तुवें दिलाय. तिसरें, प्रामाणीक जावन एकामेका प्रामाणीक जावन जियोवचें. आयचो वांजेल तुमी आयकलो, जो आमच्या सुवार्थेंतली उतरां. जेजू म्हणटा, तुमी संतोशान आसा जाय जाल्यार एकत करय जाय, उपादेश पाळय जाय. उपादेश कितले आसात? 10 तुमकां कळीत आसात. हे उपादेश कित्याक देवान दिले? आमची जिवीत संतोश बरीत आसा जाय म्हणल्या खातीर. आनी ते म्हज्या उपादेश पाळशा जाल्यार म्हज्या मोगान तुमी रावतल्यात.
उपादेसा मुखांतर आमी देवा समोग करता पेल्या समोग करता पयले 3 उपादेश देवाच्या मोगा विशयन जाल्यार उरले उपादेश पेल्याच्या मोगा विशयन प्रवीण तुका आसता तुजो पेलो कोण तुजी पतीन प्रतिमा तुका तुजो पेलो कोण पती प्रवीण देखून हे उपादेश कशे आसात कितें आसात कशें ते पाळचे त्या विशयन चिंता पाटयलें जेजू म्हणटा तुमी संतोश भरीत आसतल्या जेजूची उतरां म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जायचे जाल्यार उपादेश पाळयचे तुमची आशा आज काळजांत एक बरें संतोश भरीत लग्ना जिये जाय म्हण होय मग संतोष भरीत लग्ना जिये जाय तर जेजू कितें म्हणटा उपादेश पाळा उपादेश म्हळ्यार देवा समोग आनी पेल्या समोग ह्यो संगती मतीन दवरल्यो जाल्यार खंडी जावं लग्ना जिवीत दादोसकायचें जातलें देवादीन पापा फ्रांसीस म्हणटा देर इज नो परफेक्ट फॅमिली देर इज नो परफेक्ट कपल्स ऑर मॅरीड लायफ थंय संपूर्ण कुटाम संपूर्ण लग्ना जिवीत म्हणलें ना आमी ते संपूर्णतेक वेचें सकाळच एकामेकाच्या मोगांत भरली जिणी देखून तुमी लग्न जावंक येता आसतना त्या संपूर्णते ते वसाचे जाल्यार आयचे देवाचे उतार मागीर हांवें सुरूंक सांगलें तें गडीत आयचो वांजेल हें सगळें मतीन दवरलें जाल्यार सकाळच तुमी त्या संपूर्णतेच्या लग्ना जिविताक फुडें वेतेल्यात आज तुमी लग्न जावन फुडें वेता आसतना 3 संगती मतीन दवरा पयलें देवान तुमकां सांगाता हाडलां म्हणून लग्न देवाचें निर्मोणें मनशान केल्लें न्ही देखून फारीसेव जेजू लागीं जातात खंयच्याय कारणाक एका दादल्यान आपल्या पतीन एक सुटयेत की जेजू म्हणटा 11 वर्स देवान केली मांडावळ केली 11 वर्स देवान कितें मांडावळ केली तांकां सांगाता हाडलें देखून खंयच्याय कारणाक लागून एका दादल्यान आपल्या स्त्रियेक सोडूंक जायना देखून लग्न देवाचें निर्मोणें देवान तुमकां सांगाता हाडलां लग्न एक साक्रामेंत कशें थोड्याच वेळान तो पवित्र उंडो जेजूची कूड आनी रगत जावन बदलता एवकरिस्ताचो साक्रामेंत पवित्र गी तशेंच लग्नाचो साक्रामेंत ही पवित्र तुमी लग्नाचो साक्रामेंत स्विकार करतात हांवें याजकी दिक्षेचो साक्रामेंत स्विकार केला हांवें कशें पवित्रपणी जिये जाय म्हण तुमी आशेतात की तशेंच तुमी पवित्रपणी जियोंक आसा एक साक्रामेंत स्विकार करतात आनी तो साक्रामेंत जेजूच्या मोगांत वांटिल्ले जावं एकामेकाक तो साक्रामेंत तुमी दितात एकामेका तुमी तो साक्रामेंत स्विकार करतात देखून त्या साक्रामेंताक पूरक जाल्ली भाग्यवंत जिणी तुमी जियोंक आसा पूरक जाल्ली लग्ना जिवीत तुमी जियोंक आसा आनी लग्न एक भाग्यवंतपणाच्या जिविताक आपोवणें म्हणलें वडास दवरा लग्ना जिविता मुखांतर सांत आनी सांतीन जाल्ली आसात प्रत्येक जावन जेजूचे ल्हान फूल सांत तेरेजाची आवय बापाय तांकां पाप साहेब फ्रांसीस भाग्यवंत म्हण पासारता कित्याक तांचें लग्ना जिवीत भाग्यवंत जावन आसलें देखून तुमी भाग्यवंत जिणी जियोंक आसा म्हणलें उडास दवरा देवान तुमकां सांगताचे देवाक मेसवाली जिणी जियोवचें आनी ताच्या उपरांत तुमी साक्रामेंत स्विकार करतात तें मतीन दवरा आनी तुमच्या आपोवण्याक सर जाल्ली एक भाग्यवंत जिणी जियेया नजरेताचें भाग्यवंत कुटाम पळया जेजू मोरी आनी जुजे देवाक ती प्रथम स्थान दितात तशेंच तुमी तुमच्या जिवितांत देवाक प्रथम स्थान दिया आनी थोड्याच वेळान उसारची ती उतरां सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन एकामेकाचो मोग करतल्या एकामेकाक मानान लेखतल्या आनी एकामेकाक विश्वासी रावतल्या देखून मोगान जियोवचें एकामेकाक मान दिवचो एकामेकाक विश्वासी रावचें ह्यो 3 संगती तुमच्या जिवितांत मतींत उरल्यो जाल्यार मोगान जियोवचें सांपावल कोरिंतकारान बरयल्या 13व्या अध्यायांत पयलें पत्र मोग सोसणीक मोग दयाळ मोग राग करिना मोग मसोर करिना मोग बरेपण आशेता मोग बक्षिता असलो मोग जर प्रवीण आनी प्रतिमा तुमच्या काळजांत आसा खंडी जावन तुमचें जिवीत संतोश बरी जातलें दादोसकायचें जातलें एकामेका मानान लेखचें मान दिवचो म्हळ्यार म्हजो पती म्हजी पतीन देवान म्हाका एक देणें जावन दिलां हांव मानान लेखतां म्हणलें तें मतींत आसा तिका जाय असलो मान प्रवीण दिताय तूं प्रवीणाक मान दिताय प्रतिमा लग्ना जिवीत दादोसकायचें जातलें विश्वासी रावचें एकलोच पती एकलीच पतीन विश्वासी रावचें सदांच विश्वासी रावचें विश्वासपणान तीर उरल्यात लग्ना जिवीत दादोसकायचें जातलें देखून देवाक प्रथम स्थान दिया लग्नाची बासावणी करता आसतना केल्लीं उतरां सदांच मतीन दवरा आनी एकामेकाक वेळ दिया ह्यो 3 संगती मतीन दवरा सतत तितलो वेळ एकामेकाक दिया
कंडी जावन तुमचे लग्नाचे जिवितात ओस्कायचे जातले आयच्या बाकी दिसा तुमकां आमी बरें मागता तुमी लग्नाचे पैण आराम करतात तुमचे ते पैण पवित्र जावं दी बरवशाची यात्रिका म्हणून बापा देवादीन फ्रांसिसान आमकां सांगलां आमी बरवशान फुडें व्हरचें आज फुडें वेचें आज तुमी बरवशान फुडें वेतात लग्ना जिवितात उस्कायचें करूंक आनी तुमचें पैण पवित्र पैण देवाक मेसवालें जावन तुमी ते मांडून हाडूंक आसा आनी सगळ्यांक संतोश भरीत जावचें तसलें जिवीत सारोवंक आसा म्हणल्यार मतीन दवरया आनी असली कृपा असलें भाग तसो जेजू काना नगरी लग्ना उत्सवळा हजर आसलो तुमकांय दिवन दी तुमच्या जिवितांत उण्या पडल्या सकट तो भरती करून दी मोरी माय तुमचे खातीर विनंती करून दी कशें खाना नगरी तिणें विनंती करून तो उणो पडलो वायन भरती केलो तुमच्या जिवितांत तीच मोरी माय तुमकां गरज आसा ती ससाय दिवन दी आनी सदांच तुमकां राखून दी हें जावन आसा आमचें मागणें. मोगाचे इश्टणो पळय सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सुरेश पवारान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार जेजू क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हे सगळे कायदे पाळूंक ह्या किरीत संस्कारान तो तुमकां ध्यानांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तूं तुमचें मोन समजून घेवच्याक पळय सभे उजीर हांव तुमकां विचारतां. प्रवीण आनीक प्रतिमा कोणेंच बोल करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. पळय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. पळय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पळय सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां लाणवड करूंक तुमी तयार आसात. पळय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पळय सभे उजीर तुमची कबलात उसारात. हांव प्रवीण तुका प्रतिमाक म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडान तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हंबस दिता. हांव प्रतिमा तुका प्रवीण म्हजो पती म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावताली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करताली आनी तुका मनान लेखताली म्हूण भास दिता. तुमी पळय सभे उजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस पोर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडी नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पोर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. प्रतिमा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. प्रवीण म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. भावार्थाची प्रार्थना. आमच्या पापसैपाक बिस्पाक आनी आख्या संवसारान पडलेले क्रिस्तांव पुरचेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी बागेवनपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. तुमची जबाब दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. ह्या लग्न एकठांय जाल्ल्या प्रवीण तशेंच प्रतिमा हांचेर काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केल्ल्यान आशिर्वाद घालून
तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटून आसलेले गांठीन ते बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडूं आनी आपल्या भुरग्यां बाळांचो मोग करतली तसो मोग तांकां 100 आनी पाटी मेळूं म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. क्रिस्ताची सवस्काय सदांकाल तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबांत भरूं म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. सगळे ख्रिस्ती कुटुंब भावार्थाची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेलांचो मोग करतली पळजळीत देग जावन देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. मोगाळ सर्गींच्या बापा, कुटुंबाचे तेणे ह्या नव्या जोड्याक फोव केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना सकड तरुण जोड्यांचेर तुजी तराळ बेसाबां घाल. ह्या दिसांनी जायतीं तरणाटीं लग्ना बसांत एकवटात, तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांणी दिल्ली भास मोरा पर्यंत पाळोवंक आनी एकामेका विश्वास रावो आनी बागी सुखी काजारी जिवीत आनी कुटुंबां जिवीत बांदून हाडूंक तांकां तुजी ससाय आदार आनी बेसावां दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. शिकान तुझ्या फुल्यान फुल्या विविध रस्ता स्वादीक फोडा. आमी बाबा तुझी भुरगीं वाडा. काणी घेवन आयल्या पांयां तळा. घे बाबा घे मुडो Geva, mucha boran kilo, pritu mendilo, badal masaratan Krista cha. Geva, gevudo, geva, mucha boran kilo, mendilo. Belum masyarakat Krista cha. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावन दी म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनातले महिमेक आमच्या नक्की पयसो विचार देवा सर्वेस्वर मानून घे. भोव मोगाळ बापा, तुवेंच लग्ना बेसाक थारायली आज्ञा मानून घे. आमच्या भावा आनी भयणी पासून जेजूच्या मीत मेत नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. आपल्या लग्ना बेसान तुजे कुशेक मोगान फाळो दिव. ह्या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वरातय उबारता. सर्वेश्वर आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या पैद्यासो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाचे तुटान आसलेले गांठीन तूं एकठांयताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुपळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय.
केदे जानवायची माडवळ तुजी, कितली विचित कृपा तुज्या मोगाची. सैबान जल्मायली भुरगीं, बोरवेशाची सुंदर फुलां आमच्या पृथ्वेची. नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जाता तुज्या वट्या कुटुंबाची. जेजूचे पतीनेन माळलेली, पृथ्वे जेजूचो परमळ शिंपटायलेली, दमदमी शिंवती जायो आबोली. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती, तुजे महिमेचें कीर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता. Paraso serves por tu Sargani samsar bola tuja vaibhava Un sargi tukaja Serves por navi Eta dakacei, unsegi tukacei. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें गुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुळे. हो, तुमी समेस्त घेयात आनी गायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी मुळे. तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नेक कराराचें रगत, पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बारोवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बाबर तसो गुट परगटुया. तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन कोणावर तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संसाराच्या सोडबोंडाऱ्या आमची सोडबोंड कर जय क्रिस्ताचे जय. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो गुंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियांव सौदावो आमच्या बागेवोन बापा आनी पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्यां सखी वर्गा बराबर तिका प्रति मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाची माये सांगाती
भगवन धर्मदूत आनी सर कळ्ळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडुंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां मागूंक शिकयलां तें मागणें म्हणून सर आमच्या गरजां पासून आनी विशेश जावं ह्या नव्या जोड्या पासून आमी मागया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां तारणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्त सोवें ह्या न्हवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले ह्या आपले साकरणीचेर आपले कोरपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हणून आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदान एकठांयल्यान तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हूण सर्वेश्वर आमच्या बापा लागीं मागुया. देवा, कांयच नासलेले तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलां. सगळे सृश्टीचो आराम मांडून हाडटास मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायलेक केली सांगातेन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली. अशें ती दोगांनय बगार एकच कूड जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलां तें कोणाच्यानच मोडूंक नजो म्हणून तूं शिकयताय. सर्वेस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रुपकार जावच्या ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्राय दादल्या बायलेच्या एकवटांत लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात अशें आरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाचे कस्तेन वा बुर्तेच्या फर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां ह्या तुज्या साकरणेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन ती एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकणता त्या अस्त्राची देख घेवन ती सदां चलो. तिचो पती तिचेर विस्वास दवरून तिका तो आपली समासारकी सांगातीन आनी आपणा बराबर ससनाच्या जिवितान दयजीन म्हूण वळखून घेवं. तिका तो पवत्या मनान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा, आमी तुजे लागीं मागता ही तुजीं भुरगीं भावार्थान तीर रावो, तुज्या आज्ञांक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाच्या सांगातांत विस्वासी रावो. शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां बराबर ती जेजूक साक्ष दिवं. जावं ती भुरग्या बळांनी सुपळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगंधांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक फावो आनी सेकी आसेल्ले उतार पावल्या उपरांत भगवंताच्या सांगाता ससनाचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक तांकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमका शांती दे आमका शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या सुम्याच्या जेवणांत वांटेली जाल्ली आमी सुभागी. सम्या तुमचे येवचे म्हाका पवना तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळ्ळी. 예수 이토갈 산 모자 예수 라두면 모자 지니 सदा सुसाय सर्गींच्या बापा जानवायन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. प्रवीण आनी प्रतिमा आमच्या भाव भयणीच्या लग्ना संस्कारा पासून तुका दिन वाचून हे मागणें तुका विश्वासान करता हांव. हें बलिदान जावन तांच्या नव्या अभ्यासाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंदान एकठांयल्याय आनी एका उंड्यान आनी एका पिवणान दोशी केल्याय तांकां एका मोनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ. तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसो. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळोवन तुमकां बुजवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवं दुर्बळ्यांक आनी कधी दुखें सांपडलेल्यांक तुमी पावूं आनी तुमच्या दयाळ करण्याचें सर्गार तुमकां इनाम मेळ्ळो. आनी हांगा एकठांय जाल्या आमा समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो. वसणेयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोडकार. मोगाळ प्रवीण आनी प्रतिमा सगळ्यांच्या नांवान सेरेम पत्रेपाच्या नांवान तुमकां उल्हास पाठयता. धन्य देवाची आशिर्वादां मागता. कितें तुमी तुमच्या काजारी जिणेंत आशेतात ती सर्व फळां देव तुमकां फावो करूं आनी तुमचें काजारी जिवीत संतोशाचें समाधानाचें आनी लांब काळ काजारी जिवीत तुमकां देव फावो करूं. कंग्रॅच्युलेशन्स टू यू. आशीर्वाद सौम्य दयेन पाटय लग्नाची वीट शापीत सोबीन तुझे कृपेन सौम्य जावते पवी लग्नाची वीट शापीत सोबीन तुझे कृपेन सौम्य जावते पवी
लग्ना बांधांचो पेरू सोच्या कृपेचे गीत सोम्या तांचे फाकय एकामेकाच्या मोगाची येवच्या आदार तुझो सोम्या दयेन लाभ लग्ना बांधा ते कोटल्या या सोड्या आशीर्वादा सोम्या दयेन पाटय लग्नाची वीट शाबी सोबी तुझे कृपेन सोम्या सांगते पोवी लग्नाची वीट शाबी सोबी तुझे कृपेन सोम्या सांगते पोवी मोगार पुत्रा सोबे अवकार मोरी आशीर्वादी मामका Loret say bini, amo pusod minantikar. Bagay sa chukupay nilang kam chumpa, chans manante, papache kache chukupay. Hey, hey, hey. Aha, ha, ha, ha. La, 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 la. Oh, oh, oh. Aha, ha, ha, ha. La, la, la. दोन काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफळ करून लग्ना बेसा मोदी शिवोन आमी ह्या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेर मिसा दोन काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफळ करून लग्ना बेसा मोदी शिवोन आमी ह्या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेर मिसा काळजान म्हज्या